ख्रिस्त ते मोगाच्या भवनाने भयणीनो फाटल्या दिसांनी तुम्ही सांजेच्या मागण्या वेळार वाचपाक तुम्ही वाचता जाल्यार खंडी जावं तुम्ही जाणात पहिलें वाचप सल्मा विशांत फाटल्या दिसांनी आसले. सल्माव तो कसो राय जालो, ताणें देवळ बांदलें आनी ताच्या जिवितांत कितें सगळें जालें ह्या विशयांत आमी आयकलां. तशें म्हणटा आसतना सल्माव राय कोण म्हणून परतून हांवें सांगची गरज ना, तुमकां कळीत आसा. सल्माव राय दावीद आनी बादशेबाचो पोत, दावीदाच्या 19 भुरग्यां पैकी 17 जावन आसुल्लो सल्माव. 40 वर्सां ताणें इज्रायलांत राजवडकी चलयली आनी ह्या 40 वर्सांनी गोल्डन एज ऑफ इज्रायल म्हणटात, म्हळ्यार वांगरळो युग म्हणटात. कित्याक सल्मांच्या आडवळत्या खाल इज्रायलांत जायती अभिवृद्धी जाल्ली, झुजां नातल्ली, शांती आसली आनी सर्व तरांनी थंयसर अभिवृद्धी दिसताली, देखून गोल्डन एज ऑफ इज्रायल म्हणटात. 40 वर्सां ताणें जेरुजलेम टेंपल बांदल्लें. तुमी जाणात जेरुजलेम टेंपल भोव अद्भूत आनी मजबूत ताणें बांदल्लें. संवसारांतल्या कोणशा कोणशांत हांव सर्व वस्तू ताणें हाडुल्ल्यो देवळाक, जावं पुरो फातोरो, जावं पुरो बागलां, दारां थंयसर अलंकृत करूंक जायचे दिवे आनी कितें सगळें दुसऱ्या दुसऱ्या पयशिल्ल्या देशांत हांव ताणें हाडयल्लें. इंडिया तावनय ताणें जायत्यो संगती व्हेल्ल्यो म्हणून वांजेला बायबलांत आमकां वाचूंक मेळटात. आमी ल्हान पावन इस्कॉलांत शिकतना चरित्र आमी वाचल्या. दोन वर्गाचे राय आसतात. पयलो वर्गाचो राय कितें करता की म्हळ्यार आपणाचें राज विस्तार करीचें जाल्यार तो खुद्द झुजाक वेता. अलेक्झांडर द ग्रेट आनी जायते जाण आसात ते खुद्द झुजाक वेताले आनी जायतीं राज्यां स्वाधीन करताले, अशें तांचें राज विस्तारांत वेताले. आनी एक वर्गाचे राय आसले ते झुजाक वसनातले, मगार शांती संधान करूंक दुसऱ्या राज्य रायांसरशें वेताले, दुसऱ्या संगता शांती करताले, ओपंद करताले. आनी ओपंद असो एक वांटो जावन आसा त्या रायाच्या दुये लागीं काजार जावचें. आनी अशें काजार जाल्ले वरवीं तांचो बेनिफिट्स कितें म्हळ्यार झुजू बिलकूल जायना. कित्याक वो जावय ताणें येवन लडाई केल्ली बरी ना, झगडें केल्ले बरी ना. ताचे संगता वेपार वहीवाट मुक्त तरान करयेत कांय शर्तानांत. कित्याक सयरे कांय करूंक तांतू कांय बंदड खंयच्या की ना, अशें जायते फायदे आसात. आनी ह्या वर्गाचो जावन आसलो सल्माव. ताणें झुजां केल्लीं भोवगुणी, ताच्या की चड ताणें चड आनी चड दुसऱ्या राया सांगता ओपंद केल्लें. आनी त्या देखून आमी वाचता वांजेलांत बायबलांत वाचता जायते जाण ताका पतिणें आसल्यो, जायते जाण उपापतिणें आसल्यो. ही एक कारण. पूण मोगाच्या भावनान भयणीनो, सल्माव राय आनी ताच्या पयलें दावीद, ताच्या पयलें सावल, इज्रायलांत राय जायचे जाल्यार त्या रायान कशें सोलोंक जाय म्हणून द्वितीय नियमांत बरोवन गेला. राय जाल्ले कुडले ताणें कितेंय करयत म्हणून ना. कित्याक इज्रायलाचो नीज राय जावन आसा सर्वेस्पर देव, त्या देखून तो एकल्याक नेमक करता. लोक कोणाक एकल्याक विसून काडिना, बगार देव बाबा देव मुखांतर एकल्याक माकून राय करता. देखून सर्वेस्पर नीज जावन तांचो राय, पूण ताचो प्रतिनिधी जावन हो मनीस हांगासर आडवळ ते चलयता म्हणली एक तांची पातयेणी. आनी त्या देखून ह्या रायान कितें करूंक जाय, कितें करूं नजो ह्या विशयांत द्वितीय नियमांत 17 अध्यायांत आमी वाचता थंयसर 3 संगती एका रायान करूंक नजो म्हूण बरयला. पयल्यान व्हड संख्यान घोडे आसचे न्हय, घोडे घाल्याक आसचे झुजाक वचोंक. झोडे घोडे म्हळ्यार सैना, सैन मजबूत व्हडलें सैन आसूंक जाय म्हूण हर एकलो राय आशेता, कित्याक भद्रते खातीर, रक्षणे खातीर. पूण हांगासर बरयलां इज्रायलांत राय जाल्ल्यान सडयत घोडे आसचे न्हय, उणें कितले गरजेचे तितले मात्र सडयत ताणें हाडचे न्हय. कारण कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगले बरें, इज्रायलाचो नीज राय जावन आसा सर्वेस्पर देव. देखून कोणेय राय जाल्ल्यान घोड्यांचेर, घोड्या सवारांचेर वा रथां सवारांचेर, अस्थींचेर वा ताच्या सैनाचेर ताणें बंदून रावचे परस चड सर्वेस्पराचेर ताणें बरोसन रावंक जाय. कित्याक तो तुमची झुजां झुजतलो म्हणून बरयला. दुसऱ्यान बायलांचो संको चड आसचो न्हय.
आमी जाणाव रायांनी कितलेय काजार जवेत कितलेय बायलो तांकां आशेत ही आमच्या चरित्रांत आमी जायतें पळयता पूण हांगासर बरयलां इज्रायलांत राय जाता जाल्यार सोडीत बायलां आसची न्हय कित्याक ताका कारण दिलां ताचें काळीज सारकें वाटे जावन पयस वसात ताचें काळीज ताच्या लोकां थंय आसूंक जाय ताचें काळीज देवा थंय आसूंक जाय ताचें काळीज आडवळत्या थंय आसूंक जाय ताचें काळीज अभिवृद्धी करच्या कुशीन आसूंक जाय जर सडयत बायलो ताका आसा जाल्यार ताचें काळीज दैवट जाता सबार संगतींनी दैवट जाता अभिवृद्धी पडटा देवाचो देवाचो संबंद पडटा लोकां थंय संबंद पडटा हें जावंक नजो देखून बायलांचो संको सडयत आसूंक नजो म्हूण बरयलां दुसरें कंडिशन आनी तिसऱ्यान रुपें बंगार चड आसचें न्हय राय म्हळ्या उपरांत रुपें आनी बंगार चड आसतात तेंगे पूण हांगासर बरयलां इज्रायलांत राय जाताय जाल्यार तुजे कडेन बंगार रुपें कितलें गरजेचें तितलें मात्र आसूं दी सडीत आसूंक नजो कित्याक ही जावन आसा वाट अहंकाराक आनी वडपणाक ह्यो तीन संगती स्पश्ट रितीन बरयल्ल्यो आसात जाल्यारय सल्मांव राय ह्या तिनूय संगतींनी सुकता ह्या तिनूय संगतींनी तो सुकता पूण सर्वेस्परान ताका सत्राय दिल्ली तीन पावटीन तो दिश्टी पडिल्लो तीन पावटीन ताका सत्राय दिल्ली आनी प्रत्येक जावन जेरुजलेम टेंपल बांदता आसतनाच सर्वेस्परान सांगले उतार आसा हांवें म्हळें जेरुजलेम टेंपल ताणें कशें बांदलें एकच जाग्यार ताणें पुरा वस्तू हाडल्यो न्ही इज्रायलांत कितें प्रो मेळटा तें ताणें हाडून गेल्लें न्ही तो सगळ्या संवसारांत कितें कितें बेस्ट द बेस्ट कितें आसा इंडियांत कितें बेस्ट मेळटा अरेबियांत कितें मेळटा आनी खंयसर कितें बरें कितें मेळटा द बेस्ट खंयचे कडेन मेळटा थंय ताणें हाडून ताणें जेरुजलेम टेंपल बांदिल्लें आनी अशें तो बांदतना सर्वेस्पर ताका सांगता जर तर तूं आनी तुजी परजा म्हजे तावणो परतून दुसऱ्या देवांच्या फाटल्यान वसत जाल्यार हांव तुवें बांदिल्ल्या ह्या देवळांत रावचो ना कित्याक तुवें वस्तू पयस पयसून हाडल्यात तुवें वस्तू कोणा कोणातून खंयच्या खंयच्या देशांतून हाडल्यात पूण हें तुज्या जिवितांक खंयच्याय रितीन एक वाट जावंक नजो म्हळ्यार असल्या दुसऱ्या देवान थंय तुवें वेच्या बरी जावंक नजो देखून पयलींच सत्राय सांगता तूं जर अशें करशी हांव ह्या देवळांत रावचो ना दुसऱ्यान जो जागो तुमकां दिला इज्रायल देश हो तुमचो जावन उरचो ना आनी तिसऱ्यान तुमी जर अशें करतात सगळो संवसार तुमकां पळोवन हांसतलो हें जावन आसा देवान सांगलें ही जावन आसा देवान दिल्ली सत्राय पूण सल्मांव राय हांवें सांगल्ले परी वेपार वैभाटांत ताका चड आसक्त आसली सगळ्या जायत्या खंयच्या देशांत कितें बरें आसा तें सोदून हाडना तें सगळें जेरुजलेमाक येजें जेरुजलेम सेंटर जायचें केंद्र जायचें म्हूण तो आशेतलो जाल्ल्यान खंयसर ताका वेपार करूंक जाता खंयसर वैवाड चलोवंक जाता थंयसर तो वेतलो राजी संदान करतलो ओपंद करतलो थंयसर काजार जातलो आनी जें कितें वेपाराक वैवटाक कितें करूंक जाय सगळें करतलो आनी अशें केल्ले वरवीं जायत्यो राणयो ताच्या गांवांत इज्रायलाक आयल्यो आमी वाचपांत आयकलें चार पांच देवींची नांवां सांगल्यांत ती देवी इज्रायलाच्यो न्हय ताच्या राणयांच्यो देवी ताच्यो राणयो ह्या देवीक पुजा करताले ती येता आसतना तांची भास इज्रायलाक आयली तांची संस्कृती आयली तांचें न्हेसण आयलें ताणी आचरण करची सर फेस्तां आयली ताणी आचरण करची देवाची पुजा करची तांची देवी आयली आनी सांगतास त्या गांवचो लोकय इज्रायलाक आयलो अशें म्हणटा आसतना कितें जालें तें सर पुरा कितें सज्जी गेबाजील म्हणटा पळय मिक्स्ड कल्चर मिक्स्ड पुरा मिक्स्ड भास मिक्स जाली संस्कृती न्हेसण आनी कितें पुरा सगळें हरेक लोक कोणाक बरें दिसता तें करूंक सुरू केलें आनी सल्मांवन कितें केलें हाच्या की सडीत रितीन ताच्या राणयां खातीर मंडपां बांदलीं देवळां बांदलीं मंदिरां बांदलीं अल्तारी बांदल्यो वेदी बांदल्यो आनी खुद्द तस्सो बली भेटोवंक गेलो आनी हाचे वरवीं देव सांगता ह्या फुडें तुजें राज्य तुज्या हातांत उरचें ना फुडल्या दिसांनी जें तुजें एक राज्य गोल्डन एज ऑफ इज्रायल म्हूण कितें आसा बंगाल योग्य आसा तो सोंपतलो आनी ही राज्य हें राज्य तुज्या सेवकांक वेतलें कसलें निर्भाग पळया एक बापूय इतलें काम करून इतलें जोडून इतलें पुंजावन पुरा आस्त करता जाल्यार फाल्यां सकाळीं ताच्या सांगा ताच्या हाता घाल काम करच्या कामाच्या गेलें जाल्यार कितें म्हणटा तुमी ताचें व्हडलें दुर्भाग खंय आसचें ना न्हय गे
अशें जातलें म्हणटा सर्वेश्वर, तुजें म्हणलें राज आसचें ना बघार, तें तुज्या सेवकांक वेतलें आनी सेवक राय जातले, असलें निर्भागपण कंडी जावन कोणाक मेळचें न्ही। सांगत आस ताणें इतलें पुरो बांदी जें जाल्यार, शेबाची राणी कालच्या पुस्तक कालच्या वाचपांत आमी आयकलें, शेबाची राणी आयले उपरांत ती म्हणटा खंय सगळें तसो दळभार पळय न्हू, म्हज्या राज्यांत हांव आयकल्लें की आयकल्ल्याच्या अर्द्या प्रास अर्दे मात्र आयकल्लें, संपूर्ण कितें वैभव म्हणून हांगासर आयले उपरांतच म्हाका कळ्ळें। म्हळ्यार सल्मोन ताणें बांदिल्लीं बांदपां तीं लेख करूंक जायनात, ताणें बांदिल्लीं जावं पुरो देवळां जावं पुरो मंदिरां मंडपां आनी कितें आनी कितें इतलें ताणें बांदून गेलां, आनी सोबीत सोबीत बेश्टें कांय बांदून गेलो ना, बारीकसो सोबीत रितीन ताणें बांदून गेलां, आनी शेबाची राणी म्हणटा हें म्हज्यान आटापूंक जायना, हांवें मात्र न्ही कोणेंय करूंक साध्य ना। म्हळ्यार असो अर्थ ह्या मनशान जाता तितले पयशे ह्या बिल्डिंगांनी गेल्यात, आनी हें कशें ताणें ही बांदी जी जाल्यार ताच्या राज्यांत ताणें सुंक इतलें चड आयलां, लोकांनी टॅक्स भरिजे सुंक भरिजे, आनी ह्या देखून लोक ताचेर नासमाधान नासुल्लो। सांगत आस ताणें गुलामांक जायत गुलामांक हाडिल्ले, आनी गुलाम थंयसर काम करूं हीं सगळीं बांदपां बांदिचीं जाल्यार गुलामांनी काम करचें, आनी तांचें नासमाधान तांचो शिराप ह्या मनशाचेर भेजलो म्हणटात। परिणाम जावन हांवें सांगले बरी राज्य निमाणें सेवकांच्या हातांत वेता। हें सगळें आयकत आसतना आमकां कितें लिसांव म्हाकाच्या बाबा आनी भयणी, आमकां देवान जायते संगतींनी बेसांवां दिल्यात, जायते संगतांनी आमी भागी जावन आसा, दोन संगतींनी आमी सुखचे संदर्भ आसात, भोव व्हड आपाय आसात। खंयच्या वेळा आमी जावं पुरो एक बरें काम मेळोन आमचें कुटुंब इल्लें बरें जावन येता, ओबें जावन येता, सकड एक एक स्थितेक एक एक हंताक पावली म्हणटा आसतना आत्मीक शेळेपण कंडी जावन भितर सरता, आमी म्हणूंक जायना ते दुसऱ्यांक आमकां जायना, हांव समाजता ना, केदळां तुज्या बोल्सांत दिल्ले पयशे येतात, आतां पांयान इल्लें मांस भरता, इल्ली सोबाय येता, इल्लेशें पयशे जातात, कांय सडून जाल्यार वकील आसात, कोणाचें इन्फ्लुयन्स चलता म्हणटा आसतना खंडी जावन मागण्यांत शेळेपण येता, आत्मीक शेळेपण येता, देवतान पयस जावंक दुसरें कांय गरज ना। त्याच प्रमाणे संपत्ती आयिल्ल्या वेळार आमचें मनशापण उणें जाता, आमचें मनशापण मरता, आमी आमच्या दोळ्यांनी हें पळयलां, आमी चिंतचें नाका म्हज्या थंय असलें घडचें ना, घडोवंक साध्य आसा आनी घडताच असलो अपाय हर एकल्याक आसा, कित्याक तूं बळवंत आसाय म्हूण तुका भोगता आसतना तुजें सर तुजें थोन कितेंय करूंक जाता म्हूण भोगिल्ल्या वेळार तुजें मनशापण मरता, तूं आनी एकल्याक तुज्याच रितीन गौरव दिवंक शकनाय, तुज्याच रितीन तूं कशें तुजो मोग करताय त्याच प्रमाणे आनी एकल्याक कोणा तें कितें उणेंपण आसा ताचें तें तसो मोग करूंक शकनाय, हो आपाय हर एकल्याक आसा। त्या देखून कितेंय आमच्या जिवितांत बरें जालें जाल्यार देवाचे आशिर्वाद म्हूण घेवच्या सांगता ही सत्राय घेवची, हांवें देवा थंय पयस सरोवंक नजो, आत्मीकपणे शेळेपण दाखोवंक नजो, मागण्यांत हांवें शेळेपण दाखोवंक नजो, दुसऱ्यान म्हज्या मनशापण होगडावंक नजो। संपत्ती कितली येवं दी, कितलोय ग्रेस्त तूं जावं दी, कितलें बरें पूण तुका येवं दी, पूण ह्यो दोन संगती आपाय भोव व्हडले आपाय आमच्या जिवितांत येताच, आनी त्या देखून सत्रायेन सोलोंक देवाचो आदार मागया।